तसो मालवण आणि गोंयच्या नुस्तेमारी करप्यांचो 36चो आंकडो पळयत तेन्ना कोफुसावां, पूण गोंयकारांनी मनीसपण दाखयले। मालवण खोल दर्यांत नुस्तेमारी करताना बोट बुडली। हे बोटींतले 13 नुस्तेमारी कर्मचारी बुडिल्ले। उपरांत गोंयच्या कुडबण जेटीच्या नुस्तेमारी करपाक गेल्ले बोटीन 6 जाणांक साल्वार केले। नौदळान 5 जाणांक वाचयले। एकलो जखमी जाला। 2 जाण बेपत्ता आसात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते कुडबाना आसात आणि कुडबानाची जी बोट आसा त्या बोटीचे तुमकां आमी दाखयतात की तेणी 6 जाणांचो जीव वाचयलो। आणि हो इन्सिडेंट जो आसा हो पयर जाल्लो। पयर एक फिशिंग बोट जी आसा ही मालवण हांगा कॅपिसायज जाली आणि ती बुडली। बुडटरेक तेजे वयर जे लेबर आसात, जे काम करपी आसात, हे खंय तरी पवन येताले ते ही जी बोट आज आसा ह्या बोटीच्या तांडेला दिश्ट पडले आणि ह्या बोटीच्या तांडेलान रोखडेच तांकां आपल्याल्या वर्कर्सांक सांगले आणि तांकां बेगीन वयर घेतले आणि तितून भितर 6 जाणां आसलेले आणि 6 जाणां त्यांनी रेस्क्यू केले आणि तितून भितर एकटो इंजर्ड आसलो। तेजे नंतर तेणी आपल्या पात्रांक फोन केलो की असोच इन्सिडेंट जाले कितें आसा। तेजो पात्रांव जो आंतोनियो आसा हेणे रोखडेच नेव्ही फोन करून सांगले की आमचे बोटीचे 6 जाण जे आसात हे लेबर मेळ्ळे कडेन आसा म्हणून। आणि तेजे नंतर जे नेवल आसा, नेवल फोर्सान आपल्याले रेस्क्यू ऑपरेशन करून तांकां 5 जाणां वाचयले आणि तेजे नंतर 2 जाण मिसिंग जाले। आज खरे अभिमानाची गोष्ट की आज ह्या बोटी वयल्यान ह्या बोटीचेर जे काम करतात हेणी खंय तरी 6 जाणांचो जीव वाचयलो। ही कोणाक खबर नासली। ही बोट आज पावले कडेन आसा आणि आज हेचो उलगडो जाले कडेन आसा। अभिमान दिसता आणि आमची बोट इतलो भायर आसली बरे चड भरले। ते दीस कितें जालें सुमार 8:30 ते 9 सुमार म्हाका फोन येयलो। हे भाशे फोन येयना ते म्हणटा फिशींग कोण ते ना एंकर गेल्लो तेन्ना मनीस येयले आनी म्हणटा घे आय तांकां की जेवण जाय जेवण दियाय आनी समार करूया म्हणून म्हाजे हांवें कितें नेवी फोन केलो। एसएचे मनीस आमकां हें जालें मागीर तेमी नेवीन कॉन्टेक्ट कॉल केले। कॉल करून मागीर म्हणून जालें आनी कॉल केल्या ते म्हणून जालें म्हाज्या सकाळीं कॉल केले तांकां। ते मागीर म्हणून जालें नेवी मागीर रातचे नेवी येवन ते मनीस साल्वार केले तांकां मागीर ते घेवन गेले सकाळीं। आनी तेमी सांगिल्लें ते 6 जावं प्लस आनी 5 जावं साल्वार केले आनी प्लस 2 जावं मेळो ना। म्हणजे 6 जाण तुमगे बोटीचेर साल्वार जाले आमगे बोटीचेर साल्वार आणि तितून इंजर्ड आसले खंय एकल्या इंजर्ड आसलो आनी हेरा म्हणटा तें सांबाळ करून तांकां जेवण दिवपा जेवण दिलें बरें सांगिल्लें तांकां। आनी पासोर तांकां ऑर्डर घायली तरी आमची आनी दुसरी बोट येवपा आसली तोडी ते कोणूय नाय जाल्यार आमी तांकां बोट घेवन सोमते तोडी चड घेवन आपयले तांकां दुसऱ्या दिसा। आज बरें दिसलें तुका तुमगे बोटीच्यान 6 जाणां जीव वाचले म्हणून। हय जीव वाचले चड अभिमान न्हू। कितें जालो त्या दिसाक? आम्ही फिशिंग करून नांगर गायले तेन्ना तेमगेले राती 8 सुमार तेमगेले पवन येयलेलो। मागीर 6 लोक पवन येयले ताका आमी बोटीचेर गेले। मागीर तेमकां सगळे विचारले तेमी म्हणले आमगेले नांगरा तेमगेले एंकारा नांगरा आसतना तशें जालें म्हणून। मागीर लेट करून मागीर तेमी येयले नेवीन मागीर सोदले तेमकां दुसऱ्या मनशां सोदले आनी तेमगेले मनीस आनी 5 लोक तेमकां मेळ्ळे। आनी तेमी मागीर आमगे बोटी गोयले आनी तेमगेले स्पीड बोटी आनी आमगेले लोक तेमगेले लोक जे आमी धरले जाले पयले ते जाले तेमी वयले। ओके म्हणजे 6 जाणां तुमी काडली त्या दिसाक? आमी 6 जाण काडले। ओके कितल्या इन्सिडेंट जाल्लो हो? 8 सुमार रातचे जाल्लो। सगळे बरे असलेले कोणाक काय जाल्लो ना आणि एकट्या मार लागलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख।